Praise the Lord. Hallelujah. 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 Book of Isaiah, chapter 6, verse 1 to 5. इसायास प्रवक्त्याचे पुस्तक 6 वळी 1 ते 5. उजियास राजाच्या मोन्नाच्या वर्सा एका उंच सिंहासनार बसवल्या दोनयाची म्हाका दर्शन मेळ्ळें. ताच्या आंगोसाची देगीक देव मंदिर भरोवन आयलें. ताचे वयर आसले सेराफीन हांकां जण एकल्या पांकोटे आसले. दोन आपले तोंड धापून आनी दोन आपले पांय धापून आनी दोन उगडून वचून एकामेकाक उलो करून ते अशें म्हणटाले, पवित्र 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 सूर सुक्तिवून सर्वेस्पर, सगळो संसार भरला ताच्या वैभवान. पवित्र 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 सूर सुक्तिवून सर्वेस्पर, सगळो संसार भरला ताच्या वैभवान. बोब मातोल्याच्या आवाजान दारवड्याचे वाटेन सगळेंच हालतालें आनी देव मंदिर दुवरान भरोवन आयलें. हांवें म्हळें, कोटा कोटा म्हजे मेळो हांव, कारण हांव एक मेळ्या ओंट्याचो मनीस आनी मेळ्या ओंट्याच्या मनशा मदीं हांव जियेतां. तरी म्हज्या दोळ्यांनी राजाक पळयला. सूर सुक्तिवून सर्वेस्पराक देखला. भावांनो आनी भयणींनो, पिडीन आसलेल्यानो जिवितान सांडलोल्यानो, हो तो देव, हो तो आमचो रोसणार आनी आमी ताची रोसणार. ताच्या पांया सशी आमी आयल्या. ताका पळोवंक ताका बसूंक आमी फावो न्हय तसली. मेळ्या ओंट्याची, मेळ्या काळजाची, मेळ्या मोनाची, पूण केदें बाग हें आमकां. आमच्या रोसराक ह्या किरकोळ हुंड्याच्या रुपान बसूंक कितें म्हूण आमी सुभागी. तो पवित्र देव तो इज अल्फा ओमेगा,
the beginning and end, उरूम आनी शेवट, काळाचो युगाचो तोच दोनी आसा, आसलो आनी सदांकाल आसलो तोच तो सोर सुक्तिवन देव. हालेलुया, Hallelujah. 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 हालेलुया. Book of Psalm, Psalm 91, स्तोत्रांची पुस्तक 91. देवाच्या गोपान ताच्या भक्तांक आसरो. जो मनीस भूव ओट्या देवाच्या शरणा येता आनी सर्वेस्पराचे सावळेक बिराड घेता. जो मनीस भूव ओट्या देवाक शरणा येता आनी सर्वेस्पराचे सावळेक बिराड घेता, तो सर्वेस्पराक अशें म्हणटा, तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो किल्लो, तूं म्हजो देव, तुजेर हांव विस्वास दवरतां. तुका वायट करूंक सोदतल्या शिकाऱ्याच्या फासांतलो, मोर्नादीक पिडेतलो, तोच तुका निवारतलो. आपल्या पाकोट्यांनी तो तुका लिपयतलो, ताच्या पाखा खाल तुका आसरो मेळटलो. रातच्या दास्तीचो ओ दनपारच्या दिसाचो सोदतल्या बाणाचो तुका कसलोच भंय आसचो ना. काळोखान फिरतली पिडीक वो दनपारचो नाश कोत्तल्या उरिश्टाक तूं भिवचो न्हय. हे वेळार तुका शरण येता, तुजे सावळे खाल तुका बुजता. सगळीं बारान चेपलोली मोरां आनी काळजां, दुखवल्लोली भावना, सगळे मुनीसकुळाची दुखां हे वेळार जी बाबणां पिडेन आसात, हॉस्पिटलाची बेडार आसात, जिवितान मोरणा मदीं झुजतात, काळोखान उजवाड सोदतात, तुका देवा आमी शरण येता. तूंच म्हजो आसरो, तूंच म्हजो राखोंडा, तूंच म्हजो मोगावी, तूंच म्हजो देव. तूं म्हजो आसरो, तूंच म्हजो आसरो, तूं म्हजो राखोंडार, तूंच म्हजो राखोंडार,
तू मोसो मोगाळीस, तूच मोसो मोगाळीस, तूच मोजो देव, तूच मोसो देव. Yes, Lord, I'm yours and you are mine. I worship you. I cannot worship this world. I cannot worship my weaknesses. I cannot worship the darkness. I cannot worship the things which human being made. I worship you. I adore you. And I believe you created for me, for your greater glory. I believe in you. All homage and respect, all adoration I give to you. You are my refuge. You are my God. You are my living God. You are my fortress. You are my friend. And I worship you. With whole heart, mind and soul, I worship you, God. तू एकटोच देव, जेता तो देव, सासनाकच्या सासनाक आसा आसलो तो देव. तुकाच हांव नमान करता. You are my refuge. You are my fortress. You are my friend in need. You are my God. You are my refuge. You are my refuge. You are my fortress. You are my friend in need. You are my I worship you, adore you with all the name of Hallelujah, hallelujah. I worship you, adore you. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Tus mozo asro, tus mozo rakunda, tus mozo mogali, tus mozo de, tu mozo rusna. Tus mozo rusna, tu mozo pekuinar, tu mozo pekuinar, tu mozo surundar, tus mozo surundar, tus mozo dev, tus mozo dev. Soklia santa, tu gargantita, soklia civita, tu cerupulum suta, sokli sukti,
तुझी सेवा करता हांगा हावास हांगा हावास सोमिया हांगा हावास सोमिया हांगा हावासा सोमिया हांगा हावासा तुम्ही बी wherever you are खंयसरूय तूं आसूं कसलेय परिस्थितीन तूं आसूं देवाक सांग देवा हांगा हांव आसा देवा हे परिस्थितीन हांव आसा तूं म्हजो रोसणार आनी म्हजो धनी म्हजो सरवंडार आनी म्हजो राखणदार तुजे भायर आनी म्हाका देव ना तुजे भायर म्हाका थारोण ना तुजे भायर म्हाका संतोश ना तुजे भायर म्हाका वाट स्वतान जिवीत ना तूं एकटोच देव हे परिस्थितीन हे जाग्यार हे स्वातीर हांव तुका बुजता जशी मोजेसान हे चिलकुटान देवाक बुजलो आनी देवाक सांगलें हो पळय हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा सामेलान म्हणलें उलोय सोमिया तुजो चाकर आयकता हियर आय एम स्पीक टू मी ओ गॉड स्पीक टू मी ओ लॉर्ड हियर आय एम Mother Mary said, here I am the servant of the Lord. Be done to me according to your word. ही पळे तुझी चाकोर तुझी चाकरून तुझो पूत आनी तुजी धूव हांगा आसा हॉस्पिटलान आसा दोरयान आसा परदेसान आसा दुकान आसा पिडेंत आसा पूण तुका जिवे देवाक हे वेळार बुजता Shara hara shiri la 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 shirki I worship you, I adore you, God, you are my Lord. I worship you. You are God, you are mighty Lord, you are living God. You are holy, you are joy of my heart and soul. You are the Redeemer of the world. I worship you. Shira hala shiri. La shira la la shira la shira la shira la shira la la shira la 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 shira. I worship you, God. I worship you. I worship and I surrender everything to you, Lord. Each and every human being, each and every nation, each and every heart and mind and soul, each and every diseases, each and every tears and sorrows. I surrender to you, God. You are my God. You are my Lord. You are my shepherd. You are my rock. You are my healer. I worship you. I adore you, God. All praise and worship you, God. Shira la hale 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 hale. Here I am, oh Lord. Here I am, oh Lord. Here I am. Here I am, oh Lord. Bienaka काळोखान फितुले पिडीक पियेनाका दोनबारचो नाश करतल्या उरिश्टाक भियेनाका तुझ्या जिवितान आयल्या ती परिस्थितीक भियेनाका तुझे कुशीक 1000 जाण मरून पडूं तुझ्या उजव्याक 10,000 शेवटून वचूं तुझी सुरशी कसलेंच वायट पावचें ना
ताचे विश्वासीपण तुका राखतले आनी सांबाळटले. तूं दोळे मात उगडशी जाल्यार नुसत्यांक कसली मजुरी फावो जाता ती तुका दिसतली. सर्विसपूर मोजें तारण, सर्विसपूर मोजें शरण, सर्विसपूर मोजें दादूसपण, सर्विसपूर मोशी शरण अशें तूं म्हणटाय. आनी भोव वर्ते देवाक तुवें तुजो आसरो केलाय, तर तुजेर कसलेंच वायट येवचें ना, तर तुजेर कसलेंच वायट येवचें ना. तुज्या तुंबसरची पिडा पावचीच ना, तुज्या तुंबसरची पिडा पावचीच ना. खंयच्यानूय तूं वेशी, खंयच्यानूय तूं वेशी तुका राखूंक ताणें आपल्या दुतांक हुकूम घाला. फातराक तुजो पांय आदळूंक ना जावंक आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून दवरतले. फातराक तुजो पांय आदलो ना जावंक आपल्या हातांनी ते तुका उखलून दवरतले. सर्विसपूर आमचो किल्लो तो देव आमचो. देवाक ओगेपणान बसूया. जी परिस्थिती तूं फुडो करताय स्वत मानून घे, ही परिस्थिती हे वेळार देव बदलता. काळजंतान विश्वास धरून सर्विसपूर तुजी शरण म्हूण स्वत मान, तो तुजो आसरो म्हूण स्वत मान. कसले पिडेक ताचे लागीं वखद नासली अशी पिडा संवसारान ना. खंयचेय पिडेक ताचे लागीं वखद नासली अशी पिडा संवसारान ना. तो मोगान म्हाका चिकटून रावता देखून हांव ताका निवारतलो. म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो. तो म्हाका उलो मारता तेन्ना हांव ताका जाप दितलो. आकांतान हांव ताच्या सांगाताक आसतलो. हांव ताका वाटायतलो आनी व्हड करतलो. लांब आंग दिवन ताका दादोशी करतलो. म्हजें थारण पडूंक ताका फावो करतलो. Tus asro, tus mosora.
konda tusmo somo gali tusmo sudi आवय विसरत तुदा बळा परो घालीत कुसव्या फळा पूण हांव केदीस विसरचो ना म्हज्या परा आवय आपल्या भुरग्याक विसरूंक शकत Your mother may forget, your father may forgotten you, your children may be abandon you, your doctors may leave you because there is no hope, your friends may be abandon you, your neighbors and relatives forgotten you, but I will never and ever forget you. तो मोगान चिकटून म्हाका राखता देखून हांव ताका निवारतलो म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो तो म्हाका उलो मारता तेन्ना हांव ताका जाप दितलो आकांतान हांव ताका सांगात ताचे सांगाताक आसतलो आनी हांव ताका वायटांतलो निवारतलो सर्वेस्पराच्या गोपान हांव लिपून रावतां Book of Psalm 32 verse 7 I hide in your arms I hide in you, O God. तुझ्या गोपान तुझ्या काळजान हांव लिपून आसा देखून सगळ्या काळजान सगळ्या मनान तुका हांव आर्गां दिता सगळ्या काळजान तुका आर्गां दिता सगळ्या जिवितांत तुझें रूप पळोवंक सोदता सगळी सुखी तुजी सेवा करता हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा सोमिया हांगा हांव आसा सोमिया हांगा हांव आसा सोमिया हांगा हांव आसा Open your heart to God. तुझे काळीज आनी मन देवाक उक्तें कर. Let the power of God enter in your heart and mind and soul. Let us feel the presence of our God. Let the power from above is surrounded by you. Open it. तुझ्या काळजान तुझ्या मनान आनी तुझ्या शक्तीन देवाक तुझें काळीज मन उक्तें कर. हांगा हांव आसा सोमिया
हांगावासा सोमिया. तुझे हात उभार आणि सांग देवा हांगावासा हांगावासा सोमिया हांगावासा. तू म्हजो रोशनार, तू म्हजो सांबाळणार, तू म्हजो वैज, तू म्हजो राखणदार. हांगावासा हांगावासा सोमिया हांगावासा सोमिया हांगावासा सोमिया हांगावासा. Here I am, O Lord. Here I am, O Lord. Here I am, O Lord. Here I am. Jesus, here I am. Jesus, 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 here I am. Jesus, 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 काकूत म्हजी कोर, काकूत आमच्या कुटुंबाची कोर, काकूत आमच्या भारत देशाची कोर, काकूत गोंयच्या शाराची कोर, काकूत दर एका मनशाची कोर, काकूत दर एका राष्ट्राची कोर. काकलूद आनी तुजी दया आमकां दाखय. म्हाका उलो मारता तेन्ना हांव ताका जाप दितलो. म्हाका उलो मारता तेन्ना हांव ताका जाप दितलो. हालेलुया, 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 हालेलुया. आकांतान हांव ताच्या सांगाताक आसतलो. आकांतान हांव ताच्या सांगाताक आसतलो. The heaven and earth may pass away, but my word shall be never pass away. स्वर्ग आनी संसार सरत, पूण म्हजी उतरां केन्नाच सोदची नात.
भियेनाकात. संवसार सरोपर्यंत हांव तुमच्या सांगाताक आसा. आकांतान हांव तांच्या सांगाताक आसतलो आनी ताका हांव वायटांतलो वाटयतलो आनी हांव व्हड करतलो. सर्वेस्पराच्या शरणाक आमी येता. हांव ताचें काळीज केदें व्हड, ताची दया केदी व्हड, ताचो मोग मीत मेर नासतलो मोग. देव म्हणल्यार मोग. ह्या वेळार ताचे काकुतीक आमी उलो करूंक ह्या देव काकुतीच्या तेरसांतल्यान देवाची काकलूत सगळ्या मनशांक, सगळ्या राष्ट्रांक, सगळ्या देशांक आनी केरी भशेन जी देसांव आमी घेवन, जो भार आमी घेवन हे वेळार हे मागणें हे वेळार करता हांव ते भावा भयणांक ही काकूत मेळूंक. ही काकूत हे वेळार ह्या पवित्र संस्कारान ह्या हे बुसणीन आनी वाखणीन वांटो घेतल्यांक मेळूं म्हूण आमी मागुया. देवीक काकुदीचो व्हरतो वेगलो. तूं संपलोय जेजू, तूं आत्म्या पासून जिविताची जोर फुटली आनी आख्या संवसारा खातीर काकुदीचो सोमदीर उक्तो जालो. जिविताचे जोरी अगोनीत देवीक कालकुदी आख्या संवसाराचेर दापणें घाल आनी तुकाच आमची वयर रितो कोर. कालकुदीची जोर जावन जेजूच्या काळजांतल्यान व्हांवलेल्या रक्ता आनी उदका हांव तुजेर पातयेतां. पवित्र कुसाचे कुरेन निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटोयक राज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे पातकां गोस आनी पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुज्या तायसा वस्त्रामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगेन मरी देवाची माये आमा पापेंगती विनोदी कोर आता आमच्या मरण्याच्या वेळार आमेन. सोत मानता आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुतक आमच्या समया तो पवित्र आत्म्यावरी कुर्बी सांबाळलो. आंकवार मरेतान जल्मलो, पोंच प्लाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सा जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा म्हळ्यार तो जिवन जालो, सगळ्यात चडलो, सोर पदवीतर देव बापाच्या उजव्यान बसला. तुवें तांची जियेन मेल्यांची मुजबी करूं येतलो. सतमंतां पवित्र आत्म्या खातोले पयसबे भक्तांचो एकतात, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवातपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. सासणाच्या बापा तुज्या मोगाच्या पुता आमच्या दोनया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी आख्या संवसाराच्या पातकाच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयतां. ओय मंगला जेजू, तुवें सांगलां मॅथ्यू 7:7 माग आनी तुका मेळटलें, सोद आनी तें तुका गावतलें, दारार मार आनी तुका उकडटलें. ह्या तुज्या बासणाचेर पात येवन दोनया हे देबलार आमी वाचता आमचे सगळे यादनीक भावांक, आमच्या माद्रींक दोनया. मंगला जेजू, आमचे यादनीक भाव आनी माद्री जायते कश्ट वतात, बरी करून कोवीड पिडेक लागून. तो दोनया तूं तेजो इलाज जा, तूं ताच्या सांगाता राव, भवाडटा ताचो भवार्थ वदीक आनी वदीक घट कर दोनया. आनी दोनया तूं बेगीच ताका पेकवय म्हणून हे देवला तुजे लागीं आमी कालतिकायेन मागता. जेजूच्या बोधकेश कोश्टां खातीर आमची आनी सगल्या संवसाराची काकूत कोर. जेजूच्या बोधकेश कोश्टां खातीर
आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोधकेच कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोधकेच कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोधकेच कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोधकेच कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोधकेच कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोधकेच कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोधकेच कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर ससनाच्या बापा तुझ्या मोगाच्या पुता आमच्या दोनया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या आनी आख्ख्या संवसाराच्या पथकाच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयतां हांव तुमकां अनाथ कसो सांगचो ना हांव तुमकां एक आत्मो दितलो हांव तुमकां एक आत्मो दितलो हे वेळार ताचो आत्मो ताच्या हड्ड्यांतल्यान व्हांवलें तें जिवें उदक व्हांवो आमचें दूख आमचें घाय आमच्या काळजाक पिकोणीन आनी कुरपाईन वतो जिव्या उदकाये व्हांवो हुस्कूर मोशिदू पिकोणी आडिया काळजा मोगाळ कुर पावतू जिव्या उदका ये व्हांवोन जिव्या उदका ये व्हांवोन पुस्कूर मोशिदू पिकोणी हाडिया काळसा पिकोणी हाडिया काळसा मोगाळ कुरपा वतून मोगाळ कुरपा वतून जी काळसा दुखवले आसा जे पाद्री भाव जे माद्री भयणी जे बिशप पयस बी जे वडील दुखवले आसात तांकां दोनया तुका समर्पित हांव हालेलुया Thank you, Jesus. Praise Jesus. We worship you. All, each and every one, all the priests, all the nuns, all the bishop. Right now, they may feel the power from above. Power from above. Each and every darkness, each and every sadness, all the plagues, all the diseases, run away from us. No one can touch us. You are anointed us with the power from the Holy Spirit. Shirla, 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 shirla. मंगला जेजू येद्या वेळार आमी उबात्ता सगल्या आमच्या तरणाट्यांक ह्या कोवीड पिडेक लागून दुनिया आमची तरणाट्यां गोरेब्यानूच आसात आनी ह्याच कारणाक लागून दुनिया जेजू जायत्या जिवितान उजामळाय जाल्या एकामेका लागीं झगडीं जाता दुनिया आनी घराची शांती पिड्यार जाता तो दुनिया तुजान आसा शांतीचो कोर ही वेगळीच पिडा दुनिया पयस कर आनी ह्या भुरग्यांक दुनिया सगल्या वायटांतली सुटका दी म्हणून तुजे लागीं घालतकायेन मागता जेजूच्या बोदकेस कुश्टां खातीर आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदकेस कुश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदकेस कुश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदकेस कुश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदकेस कुश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर
जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर सासनाच्या बापा तुझ्या मोगाच्या पुता आमच्या दोनया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या आनी आख्या संवसाराच्या पथकाच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयतां फाफसुल्लीं काळजां हांव पिकयतां I will heal the broken hearted. Lord, right now, I surrender all the youth. They are longing for joy, peace, and life. तरणाटीच्या जिवितान खुशाल जावंक सोदतात आनी ही खुशालकाय तांकां मेळना तेन्ना काळोखाची पातकाची वेंग मारून ती खुशालकाय सोदूंक पावतात दुनिया ही फाफसुल्लीं काळजां मनां तूं निर्मळ कर जे तरणाटे ड्रग्सांक लागले आसात ते तरणाट्यांक सुटका दी सोऱ्याचे पिडेक लागलेले आसात तांकां तुज्या रोगतान नितळ कर जे तरणाटे म्होलपणाक आनी काळोखाचे गुलाम जावन जेतात तांकां तुजो उजवाड दी जे तरणाटे देवाची सोत मानिनात देवाची उतर आनी संस्कारान वांटो घेनात तांकां तूं वाट सोत आनी जिवीत म्हूण उक्तें कर निर्मळ काळीज मन म्हजें मोगाक आशिल्ली मोगा बिणे पिसुळ्ळा जेजू तुवें तें घोडचें निर्मळ काळीज मन म्हजें निर्मळ काळीज मन म्हजें मोगाक आशिल्लें मोगाक आशिल्लें मोगा विणे पिसुळ्ळा मोगा विणे पिसुळ्ळा जेजू तुवें तें घोडचें जेजू तुवें तें घोडचें सगळ्या तरणाट्यांक दुनियाच्या पांयाशी दवरून ते तरणाटे खातीर देवाक आर्गां वाखाणें दिवन म्हणया हालेलुया हालेलुया each and every human being fill the hearts with the power from above your joy your happiness your love free them from all the bondages free them from all the darkness right now we surrender all our youth all those who are sick all those who are longing for job all those who are jobless in darkness and the bondage by the power of the darkness right now free them hallelujah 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 तेदे वेळार आमी मागुया सगळ्या पिडेवंतां बा भयणां खातीर मोगला जेजू आमी पळयता मार्कुच्या शिवटमाण पयलो हावेसोर 40 वर्ड जाय त्या दोनया जेजूस कड काडलेल्यांक फुटलेल्यांक थंय बरें केली जाय त्या पिडेवंतांक थंय बरें केली दुनिया हेदे वेळार दुनिया आमी उबात्ता सगळीं पिडेवंतां घरांनी जायतीं बा भयणां कश्ट जातात अदीक करून दुनिया जेजूस कोडीक कोवीड पिडेक लागून दुनिया ताका दोनी हॉस्पिटलां वचूंक जायना आनी दोनया थोडीं दोनया मेंगी कशीं जावन भोंवता दुनिया कित्याक ताच्या लागीं भायर सरोंक ताका तेज्या लागीं जायना तो दुनिया ह्या सगळ्या भाव भयणांक तुज्या हातान घालता जेजू तुजी दोयाल दीस तांचेर विस्तार दुनिया आनी तुमी ताका पिकोय खेरीत भाशेन आमच्या भाव अस्कराक तुज्या हातान घालता जाय तो पिडेंतलो तुवें ताका निवाल लाय तूं कडेन जायना जाल्यार कांयच ना नथींग इम्पॉसिबल फॉर यू लॉर्ड
Everything is possible. Right now, Lord, I surrender Oscar to you, Lord. And ताजी सगळी जे दुनिया जेजूस कमी पिढे उदेशी जायन ते तेज्या जिवितान भितर सरला ते तितलें दुनिया जे तुज्या रक्तान धुवन पुसून काड आनी सगळ्या वायटांतली ताका सुटका दी म्हणून चलायन कालतिकायन मागता. आनी जेजू तुका कितेंय वायट दिलां जाल्यार दुनिया ताका भोगोस दुनिया आनी आमकांय भोगोस म्हणून चलायन कालतिकायन मागता. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमच्या आनी सगळ्या सगळ्या संवसाराची संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. सासनाच्या बापा तुज्या मोगाच्या पुता आमच्या दोनया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या आनी आख्या संवसाराच्या पथकाच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयतां. God, listen to our prayers. God, listen to His children. Book of Psalm 116, verse 1. सर्वेस्पराच्या मोगान म्हजें काळीज भरलां. सर्वेस्पराच्या मोगान म्हजें काळीज भरलां. कित्याक म्हजी विनवणी ताणें आयकून घेतली. जेजूक उलो मार, बाबातान उलो मार, विस्वासान उलो मार. तो आमचो ताळो आयकता. ते कुड्ड्यान व्हडल्यान बोब मारली. जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकलूत कर. बाबातान उलो मार, तो तुका आयकता. जेजू जेजू जेजू, विश्वासान जेजू. जेजू जेजू जेजू, बाबातान जेजू. जेजू जेजू जेजू, जेजू जेजू जेजू, जेजू जेजू जेजू. तुजेर हांव विस्वास दवरतां जेजू. जेजू जेजू जेजू, तूं म्हजे खातीर मेलोय म्हूण सोत मानता जेजू. जेजू जेजू जेजू, तुज्या रोगतान म्हाका पिकूय जेजू. जेजू जेजू जेजू. मोगला जेजू तूं म्हणटा जॉन 15:5 हांव जाणसा दाखवेल आनी तुमी म्हजे फांटे. जो कोण म्हाका चिटकून रावता तो सुभां व्हडलां दिता. मोगला जेजू ह्या पॅन्डेमीक टायमार दुनिया जायती भाव भयणां दुनिया जे तुजेर भावार्थ दिल करून दुनिया ती पयस वचोंक शकतात. असल्या वेळार पासून दुनिया तूं ताका तुका चिटकून रावोंक तूं ताका सादात दी. ताका दुनियाच्या पवित्र आत्म्यान बोर. तुज्या वेंगेन ताका घे दुनियाचें वस्त्र रक्तान बुडलेलें आसा. मोगला जेजू वस्त्र ताचेर घाल आनी तुज्या वेंगेन ताका घे म्हणून आख्या संवसाराक दुनिया संवसाराची इच्छे रगत तोय आनी आख्या संवसाराचें वस्त्र घाल म्हणून चलाय कालतिकायेन मागता. जेजूच्या बोध केस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर.
जेजूच्या बोधकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोधकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोधकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोधकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोधकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोधकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोधकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोधकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोधकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. सासणाच्या बापा, तुझ्या मोगाच्या पुता, आमच्या दोनया जेजू क्रिस्ताची कोड आनी रगत, आत्मा आनी देवपण आमच्या आनी आख्ख्या संवसाराच्या पथकाच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयतां. Book of Psalm 116, verse 7. आत्म्या म्हज्या, परतून शांत राव. O my soul, be cool and calm. Be with your God. आत्म्या म्हज्या, सर्विस्परासवे शांत राव. कित्याक सर्विस्परान तुका आपलें बरेंपण दाखयलें. ताणें म्हाका मरणांतलो वाटयला. दोळ्यांतलीं दुखां पुसून काडल्यांत आनी आर्लून पडून जावूंक म्हजीं पावलां राखल्यांत. हो देव आमच्या सांगाताक आसा. हो वेळ ताणें आमच्या सांगाताक जाल्ला. हे खातीर सगळी महिमा ताका. हे वेळा वरवीं, ह्या मागण्या वरवीं ताची नदर मारतल्यान जायते जाणांक कृपेचेर कृपा, देण्याचेर देणे, पेकोवणेचेर पेकोवणी आनी मिलाग्री फावो केल्यात. ताका सगळी महिमा, आर्गां, वाखाणी सासणेच्या सासणाक. हालेलुया, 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 महिमा तुका, वंदन तुका, वाखाणी तुका, तूं म्हजो देव, तूं म्हजो धनी. तुका आर्गां दिता, तुका दिन बसता. तूं म्हजो सोडून राव, तूं म्हजो देव देवडार. कितल्या बाबांक भयणी, कितल्या फॅमिली, कितल्या पिडेवंतांक, कितल्या बारांक चपलोल्यांक, कितल्या जिवितांक चपलोल्यांक, तरणाट्यांक, भुरग्यांक, दादल्यांक, तरणाट्यांक, पिडेवंतांक तूं सुटका दिल्या खातीर सगळी महिमा, आर्गां, वाखाणी, दिनवास तुका, सासणेची सासणाक. तूं आमचो रोसनाथ, तूं आमचो सांबाळनाथ, तूं आमचो पवित्र देव. तुजी भायर आमकां आनीक आसरो ना, बरवसो ना. तूं आमचें तारण, तूं आमचो किल्लो, आर्गां, महिमा, वाखाणी. हाले, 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 हाले. Hallelujah. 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 Ani pad wallan hallelujah. Hallelujah. संतान महिमा देऊन हालेलुया, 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 हालेलुया. Hallelujah. Hallelujah.
भाशेन ज्या कुटुंबांनी भुरग्याचे देणे ना ते कुटुंब दोनी आमी तुका भेटयता. जे कुटुंबांनी भुरग्याचे देणे ना ते कुटुंब तुका भेटयता. ते भावा आनी भयणीक तुका भेटयता. जे कुटुंबांनी शांती सवस्काय ना ते कुटुंब त्या घोव आनी बायलांक तुका समर्पिता. कितें भाशेन दर एका राष्ट्रान आनी दर एका राज्यांत शांती सवस्काय मागता. आमच्या देश कारभाऱ्यांक आमचेर आपली जबाबदारी आसलेल्यांक तुका ह्या वेळार समर्पिता. तांच्या बऱ्या वावरा खातीर तुका आर्गां दिवन आनी तांच्या वस्कोतायेन तुजी पदवी आनी शक्ती जाणवाय लाभय म्हूण मागता. कितें भाशेन गोंयान जे जायते प्रोजेक्ट भितर चल्ल्यात ते बरें वायट तूं जाणा दुनिया. हे बरें आसा तें आमकां फावो कर. वायट आसा ताचेर निशेध मारूं आनी बाबतान आनी स्वतान नितीन जुसल्यांक कुरपेन भर म्हूण तुजे लागीं मागता. जेसू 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 तुजो आशिर्वाद आमकां दी. जेसू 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 तुजे पदवेन आनी सक्तीन आमकां भर. जेसू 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 तुजो आत्मा आमकां दी. जेसू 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 तुजें काळीज आमकां दी. जेसू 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 तुज्या मोगान आमकां भर. जेसू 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 तुजी शक्ती आनी बळ आमचेर वतय. जेसू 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 हरे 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 श्री रे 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 हरे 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 श्री रे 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 हरे हरे ला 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 श्री ला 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 रे श्री ला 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 महिमाने अर्गाने वंदने वखंत करतम स्तुति श्री री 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 हाल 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 प्रेरीच्या राय जेजू हे देवला दुनिया आमी उबारता सगळे आमचे गोराबे आमच्या गोरेब्यान दुनिया कसलें दूख आसा तें तुका थावें आमच्या गोराब्यांतलीं वांगड्यां दुनिया जेजू ओदी करून भुरग्यां दुनिया ताच्या जिवितांत दुनिया जायतीं दुनिया नाकांनी भितर सरल्या ही नाकांनी कित्याक लागून भितर सरल्या तुका थावें जायत घडये आवयच्या कुशान आसतना ताच्या जायतें गोरेब्यान वायट जाल्लें आसा आनी ताका दुनिया अशें दिसता आमचो कोण मोग करिना तर मोगला जेजू हे देवला दुनिया ताच्या फाटल्या जिवितांत भितर सर दुनिया तूं काल आयज आनी सदां काल दुनिया तुका तांक आसा दुनिया ताच्या जिवितांत भितर सरोंक जेन्ना ती जल्माक आयिल्ली तो दुनिया भितर सरोन दुनियाचे जे मून दुनिया तेच्या भितर किल्लल्लें आसा तें दुनिया उमटून काड दुनिया आनी त्या जगाचो मोग घाल आनी दुनिया ह्या सगळ्या बाब भयणांक दुनिया जेजू तूं कुशालकाय दी म्हणून आजच्या मोगान तांकां वाडोय म्हणून तुज्या पवित्र आत्म्यान तांकां बोर म्हणून लागीं काल तिका येवन मागता
जेजूच्या बोदकेस कश्टां खातीर आमच्या आणि सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदकेस कश्टां खातीर आमच्या आणि सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदकेस कश्टां खातीर आमच्या आणि सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदकेस कश्टां खातीर आमच्या आणि सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदकेस कश्टां खातीर आमच्या आणि सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदकेस कश्टां खातीर आमच्या आणि सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदकेस कश्टां खातीर आमच्या आणि सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदकेस कश्टां खातीर आमच्या आणि सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदकेस कश्टां खातीर आमच्या आणि सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदकेस कश्टां खातीर आमच्या आणि सगळ्या संवसाराची काकूत कर. पवित्र देवा, पवित्र पदवीधरा, पवित्र अमोर देवा, आमच्या आणि सगळ्या संवसाराची काकूत कर. पवित्र देवा, पवित्र पदवीधरा, पवित्र अमोर देवा, आमच्या आणि सगळ्या संवसाराची काकूत कर. पवित्र देवा, पवित्र पदवीधरा, पवित्र अमोर देवा, आमच्या आणि सगळ्या संवसाराची काकूत कर. हे वेळारचे जाग्यार तूं आसाय, भावातांत सोत मानून घे. तुजो रोसणार, तुजो मोग करपी देव आसा आसलो आनी सदां काल आसलो तो तुका आशिर्वाद दिता म्हूण सोत मान. सोत मानून घे, तुका आशिर्वाद दिवंक